रोमन्स 10:14 रोमकाराची चिठ 19:10-14 हाव दे शाल हियर विदाउट ए प्रीचर देव संदेशकार नासतना तेंका कितकोन कोट्टोले का मुट्टाय ते कोणाक जे लोकान जेजूची खबर आयकलो ना ते लोकां कितकोन कोट्टोले मुज भाशेन प्रिचर ना जाल्यार पाद्री भाशेन प्रिचर ना जाल्यार तोरी प्रिचींग म्हणटा ती खबर कोणाक प्रिचींग म्हणटा ती जो लोक कातोलीक ना जो लोक क्रिस्तांव ना तेका जो लोक जेजूचे स्वत मानना आनी जो लोक सुमार 1% आसतलो संवसारांत चडसो लोक जेजू कोण तो जाणे सुमार 1% आसतलो 8 बिलियनांतलो जे लोकांक जेजूची खबर ना तर तेका देव म्हणटा प्रिचराची गरज आहा कोण हांव देशी पावलोगे चीट रोमकारांक तर आतां हिंगा हो पाद्री म्हणटा एक बरो इंटरप्रिटर बरो कोण इंटरप्रिटेशन कोता देवाचें उतर तेसो कोण जाय म्हणटो तेगे आयकाय म्हणटो तुमी आतां सोशल मिडिया जाणाय आदी म्हण तूं कोण नासलोले आतां सगळीं 50 वर्सां आनी सकल लोक आहा तो जाणा सोशल मिडिया कितें तो आनीक कितुले प्रिचर कितुले ब्रादर कितुले पास्टर कितुले पाद्री आनीक कोण म्हूण नासतना जायते भाशेन नांव आहाय प्रॉफेट प्रॉफेटेस आनी कितें म्हणून आनी काबार जावपाना सांगून आनी इगोजी आनी चोय हाजरांचे हजार इगोजी आहाय एक आनीक दोन न्ही कातोळीक इगोजी चोय सायडीन काडली आनीक दुसरो पडे 1 बिलियन पडे लोक आहा तेंगेल्यो हाजरांचे हजारांनी इगोजी आहाय कोण बायबल घेता रडटा माता सांगता आपल्याक इगोर्ज इंदे चुये कितू इगोर्ज येयल्याय त्यो इंदेक मागसो तर 1000 कोण इगोर्ज आसूं जायो तर ही प्रिचींग करपाची गरज क्रिस्तांव आनी कातोलिकांक न्ही इगोर्ज पडे इंदे येयल्याय म्हणटाय त्यो त्यो कातोलीक लोकांक उडून व्हरपाच्यो क्रिस्तांवाच्या मनांत दुस्पट घालपाच्यो कातोलिकांच्या मनांत आनी कातोलिकां ओडून वताय त्यो कोण दुसऱ्या धर्माच्या लोकांक भोव थोडे कोण जाले आसतले क्रिस्तांव तेंच्या देशी आनीक आतां क्रिस्तांव पड म्हणटाय ते पयली कातोलिकू आसले 5 वर्सां फुडें ते सगळे कातोलिकूच ही तेगे आतां संस्था जाली ती कातोलिकां आसले जाल्याय ती आतां ते कातोलिकू आसले पयले तेणे आतां ओडून अन्न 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 कुल्ले भाशेन दोंग्यान दोन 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 ओडून अन्न कातोलिकां ते आतां वाडले आमी जाणाय ते विद्वान उदेंतीचे आपलो गांव सोडून आयले नोकेत्रा फाटल्यान ते गेले जेरुजाल्याक ते पावले पयशिले देसांतले नोकेत्रा थंय येयले देवान ते भाशेन तेका घडून हाडली ती सीन नोकेत्र ते भाशेन तेका पावो केले जेजूच्या उपरांत
आमकां आनीक देखावो आनीक सीन जावपाची गरज ना कित्याक आमच्या हातींत बायबल आहा आनीक आमकां जेजूचे भाशेन आनीक एक मनीस आहा पवित्रात्मो पवित्रात्म्या कडेन आदार मागपाचो जालें आमगेलें काम डन आनीक तुमी देव येतलो हात लायतलो देव सोंपतान दिश पडटलो देव तुमचे मुखार येवन उबो रावतलो ती खबर सोडयाय तुमी देवाक आजून करूं पोटी तें ना न्ही कित्याक कातोलीक धरून कातोलीक धर्मा उद्देशी कातोलीक लोकां उद्देशी जेजू कोण तो दुसरे लोकां कोण ना कित्याक अजापा मिलाग्रो जायना तेका लागून स्वता जेजू कोण एक मनीसू म्हणून जेजू देव म्हणून ते सत्मानूक रेडी ना कित्याक अजापा मिलाग्रो जायना कातोलीक धर्मांत तेका लागून जरूय तर अजापा मिलाग्रो जाल्ल्यो ही जाल्यार आज 9 बिलियन पट संवसारांत लोक आहा तो 8 बिलियन तरी क्रिस्तांव आनी कातोलीक आसपाचो पूण तें कातोलीक ही करचें फेल उडयलो आहा काम तेका लागून जायत्यो युट्यूबाचे टॅस्टमनी आहाय जेजू तेंचे भितर तेंचे मुखार येवन उबो रावलो दोये घान बी म्हणून जायत्यो टॅस्टमनी आहाय ना न्ही तर आमकां कातोलिकांक म्हजे भाशेन जेजू सपनांत दीस पडपाची गरज ना म्हाका जेजू सपनांत दीस पडलो हांव बॉन अगेन जालो म्हणटच म्हणल्यार हांवें जिवीत बदल्लें तेजे उपरांत सुमार वरो सात सुमार 2 वर्सांतली आतां म्हणल्यार जिवीत बदलून उणें 1 वर्सा ते भाशेन म्हाका जेजू सपनांत दिश पडलो हांव जेजू कडेन उलयतां सपनांत तूं आनी कितें चिंतना काय म्हजे मुखार येवन उबो रावलां म्हणून ना सपनांत दिश पडलो आनीक हांव जेजू कडेन उलयतां सपनांत तर दर एक कातोलिकाक म्हजे भाशेन दुसऱ्यांगेर दुयेंसां बरी करपाक जाय दुसऱ्यांचें बरेंपण करपाक जाय जाल्यार जेजू दीस पडपाक गरज आहा म्हणून ना म्हाका दीस पडलें तशें करून देखून तें म्हाका दीस पडलें देवा खबर आहा म्हाका कित्याक लागून जेजू दीस पडटो तें देवा मदें आनी मुगे जिविता मदें म्हज्यान तेजे बरोवन बूक तेजे बसोन म्हज्यान बूक बरोवपाक जायना म्हाका जेजू दीस पड म्हणून आनीक सगळ्यां तो मागीर भूक वाचून दवरप ना जिवीतभर सगळें आसूं बायबल आहा पवित्रात्म्याचो आदार मागोन बायबलाचेय पवित्रात्म्याचो आदार मागोन आनी पवित्रात्मा सांगाय म्हाका जेजू भाशेन जावपाक जाय म्हाका टियागो भाशेन जावपाक जाय म्हाका पावलूचे भाशेन जावपाक जाय म्हाका इकरा शिसाचे भाशेन जावपाक जाय आनीक म्हाका जेजूचे भाशेन जावपाक जाय म्हाका सोर्गीच्या बापाचे भाशेन जावपाक जाय कित्याक बायबलाचे ओळ आहा बिकम लायक माय फादर हू इज परफेक्ट बी परफेक्ट तर आमकां आनी कोण देवांचेर दितलो कोण शर्मा दितलो कोण प्रिचींग दितलो म्हणटा तेजी गरज ना हांव तुमकां दितां टिचींग तुगेल्या ह्या विडियो डिस्क्रिप्शनाचेर क्लिक कराय टायटलाचेर आनीक सकाळ तुमकां हें दिश पडटलें 180 विडियो दिश पडले पवित्र तुमी आदार मागाय डेली एक घेय आयकाय करूया युट्यूबाचे घाल्या अद्दोरा विडियो अद्दोरा करूय सारको दोर एक वांगडी करूय आनी तेन्नाच तुमी म्हजी भाशा जातली जेजू भाशा जातली सोर्गीच्या बापा भाशा जातली तर हे पाद्री गेली बंडोलां तड्डोकां आयकोन राव नाकाय हे पाद्रीन चुय कितको न तुमगे गुच्छांक मान उडयलें ती आमेन.